आयच्या खबराचित्रांत येवकार हांव सुशांत गावस. पळयात खबर विस्तारान. अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या पहिल्याच दिसा रेल्वे रुळाच्या दुपेटीकरणा वयल्यान सभाघरांत बोवाळ जालो. सत्ताधारी आमदार एलिना साल्ढाना सयत विरोधकांनी ह्या विशयाचेर आक्रमक भूमिका घेतिल्ली. तांणी अर्दवर चर्चेची मागणी केल्ली, पूण सभापतीन ती न्हयकारली. Speaker Sir, to a question asked whether South Western Railway officials or any Goa government department has demarcated or marked on ground the land to be acquired for the project of doubling of South Western Railway track, the answer given is no. The site inspection was conducted, but the demarcation report has not been prepared. Speaker Sir, may I ask the Honourable Minister for Revenue the date on which this inspection was conducted and the authority that conducted the said inspection? Speaker Sir, the site inspection was conducted between 15th of September 2019 to 10th October 2019. Speaker Sir, I am told that the report has not been prepared. So may I ask the Honourable Minister for Revenue, what was the purpose of conducting this site inspection? Speaker Sir, the demarcation which was supposed to be done was, the report was not prepared because our department was only assisting the SWR to conduct the surveys. But the Speaker Sir, but as per the answer, the demarcation was not done. But No, there was obviously, if the demarcation is not done, what was the goal or the aim of this site inspection? Because at the end of the site inspection, no report has also been prepared. Speaker Sir, the main essence of my question is not about the quantum of land that is going to be acquired. The essence of my question is whether the residents of these houses along the alignment have been informed about what is going to be their plight should the second track become a reality. Question is over. No, Question please is over. extend the time, sir. How Please can I extend the Question time. is over. Half an hour discussion on Sir, this issue. my question has not been answered. Usually you allow questions to go on beyond the time. Never. No, you do allow, sir. Never. I know. I've been present in this house. After 12:30, it's not possible. 0 hour mention. Half an hour discussion on this. We'll ask half an hour. Yes, sir. Allow me. Sir, I happen to be the representative of the people of Kortalim constituency and I owe them this answer. So I request the Honourable Minister for Revenue to please answer the question. Question hour is over. Question hour is over. 0 hour mention. Half an hour discussion. Half an hour discussion. Speaker, sir, obviously there are no answers to my questions. Why are you asking? Half an hour discussion is required on this. Let the member ask to the government. Let the member ask to the government. 0 hour mention. I mean, we have raised the question. 0 hour mention. Vijay Sardesai, 0 hour mention. 10 hour Yes, discussion. sir. Ours is a democratic government, Speaker, sir. People 0 hour mention. have to know what is awaiting for them. And this is one way the people will know what is awaiting for them. It's easy for us to... Churchill, Half an hour discussion. 0 hour mention, please. Half an hour Half an hour discussion. discussion. Speaker sir, Half an hour discussion is Nothing is required, allowed. Speaker sir. No allowed. It is very important issue. Not allowed. 0 hour mention. You put the questions. You can speak on the demands. Why you are asking 0 hour after half an hour discussion? discussion on this issue. Why you are asking? सर Speaker sir. लेटरी मोशन आसा साहेबाचेर Speaker sir. स्पीकर सर लेटरी मोशन आसा स्पीकर सर Half an hour
discussion. State government is acting as a discussion puppet of the central government and sacrificing local interests. Please go to the seat. Please go to the seat. Please go to the seat. Yeah. We want See, there are 13 days. discussion. There are 13 working On days. this question, Wait, no. we There are 30 working days. There are 13 working days. House is adjourned for 15 minutes. शेतकी खात्याचे जमनीत पियर्ण कोमुनिदाद प्लॉट करता पियर्ण सिटीजन फोरमान आरोप केला 35,000 स्क्वेअर मीटर जमनीत 30 प्लॉट केल्ल्याचे तांचे म्हणणे. सरकाराची वेगवेगळी खाती या घोटाळ्यात घुसपल्यात पियर्ण सिटीजन फोरमाच्या अध्यक्षान आरोप केला. तेन्नाची फोमेंतो अशी ओळख आशिल्ल्या शेतकी खात्याचे नाव डिलीट केला. संबंधितांचेर कारवाय केली ना जाल्यार हायकोर्टात वचपाची शिटकावणी ताणें दिल्या. प्रेस कॉन्फरन्स एक व्हडलो पिलेर गांवान कोमदार लँडाचो व्हडलो घोटाळो जालो. सर्वे नंबर 210 पिलेर कोमलीदाद आनी फोमेंतो हेंचे भितर आसले. 2012 जेन्ना पळय आमी 14 फॉर्म काडले तेन्ना एग्रीकल्चर आनी कोमलीदाद हे दोगूय त्या जाग्याक लागलेले आसले. तेजे उपरांत कोमलीदाद हेणेन कितें केलें की हे एग्रीकल्चर जे पळय लागल्या फॉर्मेंत जे लागल्या तेंचें नांव काडपाक सिव्हील कोर्टान गेले. सिव्हील कोर्टान वचून तेंच्यांनी आपलें पेटिशन फायल केलें की तें नांव काडपाक. पूण सिव्हील कोर्टान कितें केलें सिव्हील कोर्टान तेंचें नांव आसा तशें थंयच दवरलें काडूंक ना. म्हणून ते सिव्हील कोर्टाची ऑर्डर चॅलेंज करपाक कोमलीदाद हायकोर्टान गेले. हायकोर्टानी एग्रीकल्चराक तेच सुवातेर दवरले. ते हेणेन पळय सिव्हील कोर्टान पळय जजमेंट दिल्लो तोच जजमेंट हायकोर्टान राखलो. आनी फोमेंतो म्हणजे एग्रीकल्चर लँड आनी कोमलीदाद हेंकां दोगांकूय इक्वल शेअर म्हणजे दोगूय तेजे दोनी. मागीर कितें जालें 2018 व्हडलो घोटाळो केलो. 2018 एग्रीकल्चरचे नांवच काडलें. एग्रीकल्चर फोमेंतो म्हण आसलें पळय तें नांवच काडलें. हे कोणें काडलें हे काडपाक अधिकार फकत मामलेदाराकूच आसा. कित्याक सिव्हील कोर्टान काडूंक ना. सिव्हील कोर्टान सांगूंक ना हायकोर्टानूय सांगूंक ना. हायकोर्टाचे सिव्हील कोर्टाची ऑर्डर आसतनाय तांकां भायर मारून तेंच्यांनी हें काम केलें. उपरांत तेणी कितें केलें ही पळय पंचायत TCP हेंचे कडल्यान NOC घेतल्यो. कितें करपाक हो पळय हो व्हडलो घोटाळो करपाक. 35,000 स्क्वेअर मीटर लँड हे पळय प्लॉट कितले 35,000 स्क्वेअर मीटर लँड आनी 30 प्लॉट आनी उपरांत हे पळय 45 प्लॉट आनी ही सुवात दवरल्या 15,000. पब्लिक इन्स्टिट्यूट कोण कितें पळय तें ही 15,000 दवरल्या. ती कोणाक दवरल्या ती खबर ना. ही सगळी NOC पळय घेतली. हे फोमेंतो म्हणटा पळय तें नांव काडून एग्रीकल्चर नांव काडून हेंच्यांनी NOC घेतली. कोणे घेतले ते प्लॉट कोणे केले कोमलीदाद ओपिले प्लॉट केला ते हे प्लॉट केले ते कोमलीदादीचे आनी ती सुवात सोडल्या ती कोणाक ती आमकां खबर ना. 15,000 सुवात दवरल्या. कितले 35,000 35,000 कोरोना नियंत्रणा खातीर केंद्रीय घर मंत्रालयान नवीन मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. ह्या मार्गदर्शक तत्वांची 1 एप्रिला सावन अंमलबजावणी जातली. हातूंत राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या अधिकाऱ्यांक कोरोना चाचणी अहवालांचो नियाळ आनी उपचाराचेर लक्ष दवरपाक सांगला. देशात कोरोनाच्यो केशी वाडपाक लागिल्ल्यान नवीन मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. केंद्रान आपल्या नव्या निर्देशा प्रमाण जिल्लो, शार आनी प्रभाग स्तराचेर निर्बंध घालपाक सूचित केला. तशेंच राज्यव्यापी लॉकडावन करपाक मेळचें ना अशें स्पश्ट केलां. तेच बराबर मनीस व वस्तूंच्या राज्यांतर्गत येरादारीचेर बंदी आसची ना अशें तातूंत म्हटलां.
ही मार्गदर्शक तत्वां 30 एप्रिल मेरेन लागू आसतली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन हालींच सगळ्या राज्यांच्या मुख्यमंत्र्यां वांगडा भासाभास केली. RT-PCR चाचण्यो 30% मेरेन वाडोवपाक सांगल्यात. कंटेनमेंट झोन निर्धारीत करतना कोरोना केशींचो नियाळ आनी उपचारांचेर लक्ष दवरपाक सांगला. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. वेदांताच्या पीक आयर्न प्रकल्पाच्या विस्ताराक आमोणकारांनी हरकत घेतल्या. नावेले आनी आमोणे आशिल्ले हे प्रकल्प भलायके खातीर धोकोदायक आसात. ताचे दुश्परिणाम आयज दोनूय गांव भोगतात अशें म्हणून थळाव्या लोकांनी ह्या प्रकल्पाच्या विस्ताराक हरकत घेतल्या. ह्या प्रकल्पाचो मुख्यमंत्र्याच्या गांवाचेरय दुश्परिणाम जातलो तेन्ना ताणें ह्या प्रकल्पाच्या विस्ताराक हरकत घेतली काय ना ते सांगचे थळाव्या लोकांनी मागला. हालींच जाल्ले जनसुनावणेक ताका येवपाक मेळ्ळें नासत आनी ताणें लेखी हरकत घेतली आसत जाल्यार तशें सांगचें अशें तांचें म्हणणें. फुडले खेपे मतां मागपाक येतना ताणें हरकत घेतिल्लें पत्र घेवन येवचें अशी मागणी तांणी केल्या. सीएमाक सांगूंक सोदता की तुवें जेन्ना एसेंब्लीन स्टेटमेंट केल्लो की हो जो वेदांताचो प्लांट जो नावेली गांवांत आसा आनी आमोण्या गांवांत आसा हे पूर्णपणे रेड कॅटेगरी अंडर प्लांट आसा आनी ते हेजाडियस प्लांट आसा आनी हेचे विनाशकारी परिणाम आयज नावेली गांव आनी आमोणा गांव हे थंयसर भोगता. तेन्ना आयज हांगासर जेन्ना तेजें एक्सपान्शन जावपाक जाला आनी हेजो एक्सपान्शनाचो जो मारो आसा जो प्रदुशनाचो मारो आहा हो 30 गांवांक जावपाचो आसलो. 30 गांवांक थंयसर वांटेकार जावपाची संद आसली. त्या गांवा भितर तुजो गांव येता तुकाय ती पब्लीक हियरींग लागू जाता तेन्ना तुवें थंयसर पब्लीक हियरिंगाक येवन तुजें मत कित्याक म्हणूना. ह्या मिनिस्टार एक मुद्दो असलो रिझोल्युशन की टू कंडक्ट वार्ड वाइज सभास मीटिंग्स फॉर द डिस्कशन ऑफ proposed upgradation of blast furnace by MS Vedanta Limited. Environmental public hearing scheduled on 21st March 2021 and to resolve the issue of employment in the youth of Amona village was proposed by Shri Narayan Sawan and seconded by Shri Praveen Patil. तर ह्या रेझोल्युशनाप्रमाणे ते म्हणतात की वार्ड वाईज हे जावंक जाय रेझोल्युशन पास जालें की अवेअरनेस जे पब्लीक हियरिंगाचे प्रोपोज अपग्रेडेशन आहा पळय तेजे डिस्कशन वार्ड वाईज सभा जावंक जाय मिटींग जावंक जाय तेजे डिस्कशन करपाक जाय. वेदांताचो पीक आयर्न प्रकल्प धोकोदायक आसा असो प्रकल्प लोकवस्ती आशिल्ल्या वाठारांत उपकारना अशें म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान त्यावेळार विधानसभेत हो विशय मांडिल्लो. पळयात विधानसभेतले ताचे उलोवप. सीजा गोवा जाचो पीक आयर्न इंडस्ट्री जी आमोणा आणि नावेली गावात चलता ज्या पीक आयर्न इंडस्ट्रीची जवळपास 2 लाख आयडीसीचो प्लॉट भितरलो 1.5 लाख एक कंपनीक दिला. जी रेड इंडस्ट्री म्हाका दिसता आमी रेड इंडस्ट्री लोकल एरियेन जावपाक जायना. बाकीची सगळी म्हाका दिसता मोस्ट हॅजार्डस इंडस्ट्री आसा ज्या इंडस्ट्रीचो आज नावेली गावाचेर पूर्णता परिणाम जाल्लो आसा. आणि थंय जर तुम्ही फक्त खंय तरी मायग्रंट लोक जाय आनी जे डेली वेजीसचेर कमी कामाक लागतले म्हणून तांकां तुम्ही घेता आणि लोकलांक तुम्ही डिनाय करता हे खपून घेतले वयच्याना म्हाजी जर गव्हर्नमेंटाक रिक्वेस्ट आसा हाज्या फुडें तांकां नवीन प्रोजेक्टाक जर परमिशन दिता आसतना तांच्यांनी थॉरोली तांच्या कडल्यान रायटिंगान घेवचें की जी रिक्वायर लोकल एम्प्लॉयमेंट जो आसतलो तो लोकलूच घेवचो. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार. दालगादो कोंकणी अकादमीन तांचे 2020चे पुरस्कार जाहीर केल्यात. आवे मारिया आफोन्सोक दालगादो साहित्य पुरस्कार जाल्यार दालगाद सांस्कृतिक पुरस्कार नेवेल ग्रासियस हांकां जाहीर जाला. अकादमीचो अध्यक्ष व्हेन्सी कोद्रोस हांणी हे विशीं म्हायती दिली. फाउस्तो वी दा कोस्ताक दालगाद रोमी कोंकणी सेवा पुरस्कार, एनक्लिदास दे एलिक फ्रेडी जे दा कोस्ता पत्रकारिता पुरस्कार आणि माजोर्डेच्या कला निकेतन संस्थेक प्रभाकर तेंडुलकार कोंकणी सेवा पुरस्कार जाहीर जाला. एमिलिया डायसाक जोएल डिसोजा दायज पुरस्कार, सोनिया गोमसाक दालगादो तरणाटो पुरस्कार आणि आयरीन कार्दोजोक बर्ता मिनेझीस अस्तुरी पुरस्कार जाहीर जाला. 27 मार्चाक हो पुरस्कार भेटवून सुवाळो जातलो. आम्ही निर्णय घेतलेल्या प्रमाणे दालगाद कोंकणी अकादमीचे 3 मुखेल पुरस्कार आसात. तातूंतलो पयलो दालगाद साहित्य पुरस्कार. हो दालगाद साहित्यीक पुरस्कार वेता फादर आवे मारिया आफोन्सो हाका, जाणें कोंकणी मळार साहिती सेवा दिल्ली आसा, कोंकणी बरोवप केल्ली आसा आनी जाका साबार तरेनी कोंकणी मळार वळखतात. ह्या पुरस्कार माळेंतलो दुसरो पुरस्कार आसा दालगाद
संस्कृतीक पुरस्कार. दालगाद संस्कृतीक पुरस्कार म्हळ्यार कल्चरल अवॉर्ड. ज्या व्यक्तीन गोंयच्या संस्कृती खातीर वावर केला अशा मनशाक आमी वेंचून काडटात. आनी ह्या वर्साक फादर नेविल ग्रेशियस हाका हो दालगादो साहित्यीक पुरस्कार वेता. तिसरो प्रतिश्ठीत पुरस्कार जावन आसा दालगाद रोमी कोंकणी सेवा पुरस्कार. हो आमी हालींच 2 वर्सां आदीं पुरस्कार इंट्रोड्यूस केला. आनीक ह्या पुरस्कारा वरवीं जाणी कोंकणीन चड बरोवप केल्लें ना पूण कोंकणीची जायती सेवा केल्या अशा मनशाक वेंचून काडटात. आनी ह्या वर्साक आमी वेंचून काडला गुलाब मासिकाचो संपादक आनीक वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आपली सेवा दिवपाक कोंकणी सेवा दिता तो फाउस्त वी दाकोस्ता हाका दालगाद कोंकणी सेवा पुरस्कार वेता. ह्या 3 मुखेल पुरस्कारां शिवाय आमी आनीक सुमार 5 पुरस्कार दितात. हातूंतलो पयलो पत्रकारिते खातीर. ताका पुरस्काराक नांव आसा फादर फ्रेडी जे तकोस्ता पत्रकारिता पुरस्कार. आनी हो पुरस्कार वेता जायतीं वर्सां कोंकणी पत्रकारितेंत वावर केल्लो श्री एन्क्लिदास द एली. हाणें सिने टायम धरून आतां गुलाब मेरेन ताची वाटचाल साहित्य पत्रकारितेंत जाल्ली आसा. मुखावेलो पुरस्कार आसा प्रभाकर तेंडुलकर कोंकणी संस्था पुरस्कार. हो रोमी लिपींतले कोंकणीचे वावरांत एक संस्था खंयची बरी सेवा दिता कोंकणी पासत वावुरता अशे संस्थेक आमी हो पुरस्कार वेंचून काडटा. आनी ह्या वर्साक तो कला निकेतन माजोर्दा हे संस्थेक फावो जाता. मागीर जोएल डिसोजा दायज पुरस्कार. जाणी आमचें दायज तिगोवन दवरपाचो वावर केला अशे व्यक्तीक आमी वेंचून काडटात. आनी ह्या वर्साक श्रीमती अमेलिया डायस हिका हो पुरस्कार फावो जाता. तिणें न्हय फकत गोंयांत आनी भारतांत बगर आंतरराष्ट्रीय मळार लेगीत आमचें दायज तिगोवन दवरपाचो यत्न केल्लो आसा. दालगादो तरणाटो पुरस्कार. तरणाट्याक कोंकणी भाशे कडेन लागीं येवपा खातीर प्रोत्साहन दिवचें ह्या हेतून हो पुरस्कार आमी निर्माण केल्लो. आनीक जायते फावटी आमकां बरे कोंकणी खातीर वावुरपी तरणाटे मेळना आसलेल्यान कांय वर्सांक आमी हो पुरस्कार दिनासतना लेगीत दवरलो. पूण आतां तरणाटे मुखार सरलेले आमकां दिश्टी पडटात. आनी ह्या वर्साक कुमारी सोनिया गोम्स हाका हो पुरस्कार वेता. मुखावेलो पुरस्कार बेर्ता मिनेजीस ओस्तोरी पुरस्कार. हो एक खासा पुरस्कार आमी फाटल्या वर्सांतावन सुरू केलो म्हळ्यार 2019 वर्सांतावन सुरू केलो. आनी हो बेर्ता मिनेजीस हे ओस्तोरेच्या नांवान आमी सुरू केलो केन्ना तिका जल्माची 100 वर्सां भरलीं. तिणें कोंकणी मळार मांडो म्हूण संस्कृतीक मळार म्हूण बरोवपाच्या मळार म्हूण जायतो वावर केलो. आनी तिचें नांव उरपा खातीर हो तिच्या नांवान पुरस्कार आमी भेटयतात. आनी हो पुरस्कार ह्या वर्साक वेता आयरीन कार्दोज जिणें तियात्र मांडो संस्कृतीक मळार साहित्यीक मळार जायतो वावर केल्लो आसा. तेची दखल घेवन आमी हो पुरस्कार तिका वेंचून काडला. हे पुरस्कार सगळे वेंचून काडटा आसतना आमी तांचें एकूण कोंकणी कडेन आसलेलें नातें मतींत धरलां आनी तांणी कोंकणी खातीर वावर केला हाची जतनाय घेतल्या. हो पुरस्कार सुवाळो ह्या शेनवाराक म्हळ्यार 27 मार्च 2021 दिसाक सांजेच्या 4 वरांचेर इन्स्टिट्यूट मॅनेजीस ब्रगांजाच्या कॉन्फरन्स हॉलांत जातलो. ह्या पुरस्कार भेटवण सुवाळ्याक गोंय राज्याचो उपमुखेलमंत्री बाबू आसगांवकार मुखेल सोयरो म्हूण हाजीर आसतलो. आनीक आमचो दालगाद कोंकणी अकादमीचो आदलो अध्यक्ष प्रेमानंद ए लोटलीकर हो मानाचो सोयरो म्हूण आसतलो. हांव सभेचें येजमानपण चलयतलो आनीक आमचे मेज कारभारी ह्या सुवाळ्याक हाजीर आसतले. तेन्ना ही संद घेवन हांव मागतां सगळ्या कोंकणी मोग्यांनी कोंकणी बरोवप्यांनी आनी कोंकणीचे बरे मागप्यांनी
ह्या सुवाळ्याक हाजीर जावचे आनी हो सुवाळो जैतिवंत करचो. गोवा 365 खातीर विल्यम रॉड्रिग्स. ब्रोकरेज फर्म अपस्टॉक्स इंडियन प्रीमियर लीगात अधिकृत भागीदार म्हणून रुजू जाल्ल्याचे IPLच्या गव्हर्नर कावन्सिलान जाहीर केला. IPLच्या इतिहासात पहिलेच खेपे स्टॉक आणि म्युच्युअल फंड क्षेत्रातलो ब्रँड वांटेकार जाता. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोगासो.